तुमकां सगल्यांक देवाचे कृपेन बोलवलो दीस हांव उडयतां. And to guide you, Father. ह्या मिसाचे बेटेक आनी ह्या पवित्र जाग्यार तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार. भाव भयणीनो, भावार्थान आमी ह्या पवित्र जाग्यार येता. 405 वर्सां फाटीं ह्या खुर्साचेर ह्या जाग्यार जेजू दिश्टी पडलो आनी जेजू जावन आसा बोगसण्याचो सागर. आ गॉड is a merciful God who teaches us to forgive and to seek forgiveness. आयज आमी विशय नियाळटाव तो म्हणल्यार पवित्र खुरीस बोगसण्याची खुणा. आनी हो नियाळ करतना खुर्साचेर नदर आमी मारुया आनी जेजू कडेन शिकुया कशें आमी दुसऱ्यांक बोगसूंक जाय, कशें आमी बोगसणें मागूंक जाय. भाव भयणीनो, हे मिसाची आमी भेटयता बरे भलायके खातीर मेल्विता फर्नांडीस आनी ताच्या कुटुंबा पासत. खेरीत इंतेस हांव भेटयता सिंदोल्फ आनी जोकिना माटोस. भुरग्याच्या देण्या खातीर मागता हायसन आनी युनिसिया एस्ट्रोसियो. बरे भलायके खातीर मागता जेजुइना रॉड्रिगेज आनी कुटुंब. बरे भलायके खातीर आनी देवाक दिनवासून मागता मेल्झ पिंटो. लिबी डिसोजा दिनवासनीचे मीस भेटयता. फातिमा डायस हे आमचे संपून गेल्ले भयणी पासत हे मीस आमी भेटयता. रिचर्ड लोबो आयज आपलो वाडदीस समोरुमता. ताचे जिविताचे देण्या खातीर आमी देवाक आर्गां दिता. आपले खेरीत इंतेस हांव भेटयता फातिमा विएगस. आयज आमी मागता मांदूर, कुर्का, मार्सेला आनी दिवाडे मालारा ह्या फिरगोसां खातीर, तशेंच राया डिनरी खातीर आमी मागता. सगल्या यादनिकांक, सगलीं माद्री भयणां, लौकीक भाव भयणां, फिरगोसकारां ह्या फिरगोजेंतलीं डिनरींतलीं तांचे खातीर आमी मागुया. तशेंच आमी मागता आमच्या पाप सायबा खातीर आनी सगळे आमचे धर्मीक फुडारी आसात तांचे पासत. ते बापाची काकलूत आनी बोगसणें पोरजे सवें वांटूंक आनी तांकां शिकोवंक बोगसण्याची मनशां जावंक वावुरल्यार पुरो म्हूण आमी मागता. आयज आमचे मदें आसा फादर ॲशलिफ कोर्रेया, जो हे मिसाचे मुखेल येजमानपण चलयतलो. ताका आमी येवकार दिता आमचे मदें. निकतोच जाल्लो पाद्री उर्बेवोन जायते उमेदीन भरलेलो आपलो वावर करता. ताच्या वावराचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी मागता. तशेंच आमकां गायनांतल्यान देवाक वाखाणूंक आमकां आदार दितलीं आयज मांदूर फिरगोजेंतली गायन मंडळ, तांकांय आमी येवकार दिता. भोक्तीन हे मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक आमी तयार जावया. यादनिकाक येवकार दिवंक सगलीं आमी उबी रावया आनी प्रोवेस गीत गावया. I4 ऑन पेज 117. I4 दोयाल देवा ऑन पेज 117.
बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमची सवे आसूं बापा तांकां बोगोस आपूण कितें करतात तें ते नकळत कुर्साच्या पलंगार उमकळटाना जेजून आपल्याक दुमाळो दितल्यांक आपल्या रोगतान बोगशिले आनी अशे तरेन एक मेल्ल्या रुखाचो कांदो बोगसण्याची कुणां जावन जेजून विचून काडलो आमी दुसऱ्यांच्यो चुकी बोगशिल्यो जाल्यार आमच्योय चुकी देव बोगशितलो ही कांय कल्पना गुंतून आयच्या सेवाधर्माचो विशय जावन आसा पवित्र कुरीस बोगसण्याची कुणां आमी देवाचें बोगसणें मागूंक आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बोगसूंक कुरीस आमकां उगडास करता जेजू म्हणटा म्हजो पाटलाव करची कुशी आसा जाल्यार आपलो कुरीस उखलचो आनी म्हजो पाटलाव करचो आमकां वायट कोतोल्यांक बोगसूंक सोंपें न्हय तो आमकां एक कुरीस आमच्या जिवितांत तर हो कुरीस उखलून बोगसण्याची हातयारां जावंक आमा सोमेस्तांक बापाची कृपा आनी बळ ह्या पवित्र मिसा बेटेंत मागुया मोगाच्या भावा भयणीनो हें खुर्साचें लाकूड ताचेर उमकळटा सोडवणदार जेजू ह्या संवसारांत आमकां जोण एकल्याक सोडवण घेवन आयलो बोगसणें ताणें दिलें काकलूत आमची सोबें दाखयली आमच्या कोरण्यांनी आमच्या उतरांनी जायते पावटी दुसऱ्यांक आमी दुखयल्यान देवाचें बोगसणें अणभवूंक देवाचें बोगसणें मागूंक आमी फाटीं सरल्या हे संवसार यात्रेंत तो कुरीस जावन आसा आमकां एक बोगसण्याची खुणां दोर दिसाक ताचेर आमी नदर मारता तेन्ना ती जेजूची उतरां आमकां उलो करतलीं बापा तांकां बोगोस ते नकळत कितें करतात ते आमच्या जिवितांत जीं कोण आमकां दुखयतात कोश दितात दुमाळो दितात तांची सवें आमची उतरां इंचावून दी बापा तांकां बोगोस जशे भाशेन आमी दुसऱ्यांक बोगशिता तेन्ना आमी आमकांय बोगशिता थोडोच वेळ ओगीच रावून आमच्या पातकांची आमी दूख दवरया आनी देवा लागीं काल्तिकायेन बोगसणें मागुया हांव पातकी सोरपुतविदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव जाणून सांगता मनान चिंतून तोंडार विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासून भाग्यवंत सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूंक आमेन सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर Krista, kakut
가굿골 소며 가굿골 소며 가굿골 소며 가굿골 प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, ह्या प्राचीत काळार दणवण करून आमचे पातकी सोयम आमी दोमायताव. तुका ओंत्रेकून आमची काळजां तुज्या मोगान ओदीक ओदीक पेटून दी. हे आमी मागताव आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. इजायेस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, जशें पावस आनी बरफ मळबातावन पडटात आनी बेश्टींच परतून चडनात, बगर वोंप्याक बी आनी जेवतल्याक जेवण दिवपाक, जमीन शिंपतात आनी सुफोळ करतात आनी कील लायतात, तशेंच म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी परतून येना. बगर म्हजी कुशी पाळटा आनी हांव करूंक फॉर्मायलां तें शार्ती पावयता. देवाचें उतर हें. देवाचे बोडपकार. आमचो जबाब. आपल्या भक्तांक सर्वेस्पोर सगळ्या तळमळ्यांतलो निवारता. सगळीं म्हणुया. आपल्या भक्तांक सर्वेस्पोर सगळ्या तळमळ्यांतलो निवारता. म्हजे सांगाती सर्वेस्पराची किर्ती गाजोयात. एका थाळ्यान सगळीं ताचें नांव वखाणुया. सर्वेस्पराक हांव आशेवन सोदतां, तो म्हाका जाप दिता आनी सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. जबाब. आपल्या भक्तांक सर्वेस्पोर सगळ्या तळमळ्यांतलो निवारता. ताचेर दोळे लावून रावात. तुमी संतोसान मुरगट्टल्यात. तकली पोंदाक घालूंक तुमकां कदीच पडचें ना. दोळडिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली आनी सगळ्या आकांतांतलो ताका निवारलो. जबाब. आपल्या भक्तांक सर्वेस्पोर सगळ्या तळमळ्यांतलो निवारता. सर्वेस्पोर खोट्या मनशांक पाट वळटा. प्रितुमी वेलो तांचो उगडास नाच करता. सर्वेस्पराचे दोळे बऱ्या मनशाचेर आसात. ताच्या मागण्याची बोब ताच्या कानार पावता. जबाब. आपल्या भक्तांक सर्वेस्पोर सगळ्या तळमळ्यांतलो निवारता. बरी मनशां उलो मारतात. सर्वेस्पोर तांचें आयकता आनी सगळ्या आकांतांतलीं तांकां निवारता. जांचें काळीज दुखवलां खंतोवलां तांचे सरशी सर्वेस्पोर आसाच. जांचें मन कळवळटा वळवळटा तांचेर सर्वेस्पोर हात ओडटा. जबाब. आपल्या भक्तांक सर्वेस्पोर सगळ्या तळमळ्यांतलो निवारता. शुभ वर्तमानाक उबी रावया. उंड्याच वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सरता त्या त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आनी तुमचे सवे आसूं. मातयो पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. एकदां जेजून म्हटलें, तुमी प्रार्थना कोत्तात तेन्ना विदेशां परी उतरांची बोबाड करूं नाकात. उतरांची चड बोवाडणी करून आपलें मागणें आयकूंक येतलें अशें तांकां दिसता. तुमी तांचे सारकीं जावं नाकात, कारण तुमकां कितें गरज तें तुमी मागचे आदीं तुमचो बाप जाणो. देखून
तुमी अशें प्रार्थना करात. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां तायणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. खरेंच तुमी दुसऱ्याच्यो चुकी बक्षिशात जाल्यार तुमचो स्वर्गीचो बापूय तुमच्यो चुकी बक्षितलो. पूण तुमी दुसऱ्याच्यो चुकी बक्षिनात जाशात जाल्यार तुमचो स्वर्गीचो बापूय तुमच्यो चुकी बक्षिचो ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. वाकाली तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा बहिणीनो, जो मैं बोलता हूँ वो मैं करता हूँ, जो मैं बोलता हूँ वो मैं करता हूँ. असलेंच धोरण जेजूचें जालें. जें कितें ताणें शिकयलें तें ताणें आपल्या कोरण्यांनी दाखोड करून दाखयलें. कित शिकयलें काय जेजून? जेजून मोग करूंक शिकयलो, जेजून सेवा करूंक शिकयली, जेजून देवाचें राज परगटूंक आपल्या शिसांक पाठयलें, जेजून बोगसोणें दिवूंक आनी बोगसोणें घेवूंक शिकयलें. खूंय शिकयलें गाय जेजून? खूंय शिकयलें जेजून? जेजून वेगळ्यो सुवात्यो वापरल्यो. जावं तो दर्या देगेर चलता आसतना तांकां शिकयलें, जावं तो देव मंदिरांत आसलो ताणें देवाचें उतर परगटलें, जावं तो पिडेवंता सांगाताक आसलो, वायटाकारा सांगाताक आसलो, जेवणाक बशिल्लो तेन्ना ताणें हें बोगसोण्याची मोगाची सेवेची शिकोवण दिली. सुरवात ते मोरो पर्यान जेजून बोगसोण्याची शिकोवण दिल्ली आसा. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू खेरीत भाशेन आपल्या शिसांक मागणें करूंक शिकयता, आनी ह्या मागण्याचो एक भाग आमकां मेळटा. आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताणणेन पडून दिवं नाका. काय बरें जेजूचें मागणें बोगसोणें मागपा सारकें. टू फॉरगिव अदर्स अँड टू टेक फॉरगिवनेस फ्रॉम अदर्स. मोगाच्या बाबा भयणीनो, असलीं साबार उदाहरणां आमकां मेळटलीं. जेन्ना पेद्रू जेजू सोरशीं येता आनी म्हणटा, हांवें मुगे भावाक मुगे भयणीक कितू पाट बक्षिचो? 7 पाटी. आनी जेजू तेका सांगता, 7 पावटी न्हय पूण 70 पावटी 7. जेजू वाटेर चलता आसतना जायते पिडेस्त मेळ्ळे, पातकी घातकी मेळ्ळे. जेजून तांकां म्हणलें, तुजीं पातकां बक्षलीं. ती पोर्दवार ओस्तोरी जेजू सोरशी तिका हाडली. जेजून तिका म्हणलें, तुजेर कोणेंय फातोर मारूंक ना मू, आनी हांवूय मारिना. वच नव्यान पातोक करिनाका. तिकाय बक्षिली. जी कोण मेळटाली तांकां सदांकाल तो बक्षितालो. कित्याक? जेजू जावन आसलो काकलुत्सार, मोगाळ, दोयाळ. इतल्यान पिक्चर काबार जालें ना. जेजू गेले. क्लायमॅक्स इज ऑन द क्रॉस. त्या खुर्सार आसतना पर्यान जेजून बक्षिल्लें. कितें म्हूण गाय जेजून? बापा तांकां बोगोस, ते नकळत कितें करतात ते. काय बरीं जेजूचीं उतरां. बापा तांकां बोगोस. मोगाच्या भावा भयणीनो, तो खुरीस जालो जेजूक एक मातशी एक प्लॅटफॉर्म त्या खुर्सार रावन पळोवन आपल्याक दुखयतल्यांक, आपल्याचेर दुस्मानकाय करतल्यांक बोगसोणें दिवंक. त्या खुर्सान जेजूक वेंग मारली आनी तो खुरीस पवित्र जावंक पावलो. आपली माची दिली देखून
ती उतरां तो म्हणूंक पावलो, बापा तांकां बोगूस. जेजू जालो तो हिरो दुसऱ्यांक बोगसोणें दिवंक, टू गीव फॉरगिवनेस. असलीच एक आमकां घडणी मेळटा. 1995 वर्साक फेब्रुवाराचे 25 चलता भोंवताले एके बसींत एके माद्री भयणीचो खून जालो. आनी ती जावन आसली सिस्टर राणी मारिया. आमी आयकलां आसतलें, वाचलां आसतलें. कित्याक मारली काय तिका? जाय तें बरें ती करताली. जेजूची ओळख घेवन ह्या समाजांत जीं कोण गरीब आसलीं, दुर्बळ आसलीं, नेणार आसलीं, तांकां शिकयताली. लँडलॉर्ड्स आसले, जमीनदार आसले, तांकां नाटकाय जाली. ह्या असल्या लोकांक आदार करता आनी आमकां फावो तें मेळना. कितें चिंतलें काय तांणी? हे माद्री भयणीचो खून करूंक आनी विचून काडलो समुंदर सिंग ह्या मनशाक. तो त्या बसीन प्रवेश करता आसतना ताचे लागीं एक सुरी आसली. सुरी काडून 50 पावटी ते सिस्टरीक तोपता आनी थंयच जिवेशी मारता. त्या सिस्टरीच्या तोंडांतल्यान जेजूचें नांव भायर सरतालें. मोगाच्या भावा भयणीनो, ती सिस्टर, ती माद्र भयण सोंपली खरी, पूण ताच्यो यादी सदांकाळ उरल्यो. ज्या लोकांक तिणें बरें केलें, बरेंपण शिपडायलें, बागियोनपणाचे पावंडे चोडटा आसतना. खेरीत भाशेन तिची आनीक एक माद्री भयण आसली, सिस्टर सेल्मा. तिची आवयन कांय वर्सां उपरांत ह्या मनशाक बोणकुणींत भेट केली. आनी तो दीस जावन आसलो रक्षाबंधन. तो मनीस भेटलो तेन्ना ताणें बोगसोणें मागलें, निच्यो केलो, नवसूर न्हिदोरली. आनी ते आवयन ताका म्हणलें, देवान तुका बोगशिला आनी आमी तुका बोगशितात. ते माद्री भयणीन, सिस्टरीन ताका राखी बांदली, आपलो भाव कसो मानून घेतलो. कितें मोगलें ना जाय ते आवयक 9 म्हयने ह्या म्हज्या भुरग्याक हांवें कुसव्यांत सांबाळली आनी एकाच खिणाक ह्या मनशान जिवेशी मारली. म्हणूंक जातालें, तूं एक वायटो मनीस, हांव तुका बोगशिना. पूण ते आवयन ताका बोगशिलो. ते माद्री भयणीन, सिस्टर राणी मारियाचे भयणीन त्या मनशाक राखी बांदली. आमी खेळटालीं, खुशाल आसलीं, तुवें आमचे भयणीक जिवेशी मारली आनी आमचे मदली काडून व्हेली. पूण ना मोगाच्या भावा भयणीनो, बोगसोणें दिलें. जशे परी जेजून दुसऱ्यांक बोगसोणें दिलें, ह्याय कुटुंबान बोगसोण्याची मनशां तीं जालीं. जेजू त्या खुर्सार रावून एकामेकाक आमकां सगल्यांक बोगशिता. आमकां तो खुणा दिता वेगळे तरेच्यो. त्यो निमण्यो घडयो ते खुर्सार आसतना तो वळवळटालो, कश्टवतालो. द सिच्युएशन वॉज बॅड. पूण तरी आसतना ही उतरां म्हणूंक बापान ताका आदार दिलो. बापा तांकां बोगूस देवाची खुशी ताणें केली. जोरी तर संवसाराचे यात्रेन चलता भोंवतना दुसऱ्यांक ताणें शिकयलें बोगसोणें दिवंक, जोरी तर खुर्सार रावन बोगसूंक ना जाल्यार ते उमत्या कळशार सगळें उदक जावपाचें. आनी त्या उपरांत तो म्हणूंक पावचो नासलो, सोंप पाडलें. सगल्यांक ताणें बोगशिलें देखून जेजू म्हणूंक पावलो, सोंप पाडलें, आय हॅव अकम्प्लिश्ड. मोगाच्या भावा भयणीनो, खुर्सार आसतना वेगळे मनीस ताका दिश्टी पडटाले. कितें आमी जाणाव, खुर्सार वयर आसतना नदर आमची सगल्यांचेर दिश्टी पडटा. बरीं मनशां आसलीं, वायट मनशां आसलीं, ताचे दुस्मान आसले, जाणीं ताका दुखयल्लो. पूण जेजून केन्नाच दुस्मान काय धरूंक ना. त्या खुर्सार रावून ताणें बोगशिलें. एक मरतलो मनीस आमी जाणाव. एक मरतलो मनीस आपल्या घरच्यांक आपयतलो, भुरग्यांक आपयतलो, देवा लागीं बोगसोणें मागतलो, भावा भयणा लागीं बोगसोणें मागतलो म्हणून, बाबा म्हाका बोगोस, हांव चुकलो, म्हाका बोगोस म्हणटलो. पूण जेजून त्या खुर्सार रावन म्हणलें, बापा तांकां बोगोस. काय बरीं तीं उतरां, तांकां बोगोस. आनी ती तांकां म्हणटा ती कोण? आमी सगलीं.
आमी सगल्यांक जेजून खुर्सार रावून बोगशिल्ल्यात. आमी कितलीं जेजू सोरशिल्लीं पयस वचूं. थंयसर आशिल्ले शिपाय जाणें जेजूचेर थिपी उडयल्ली. जेजून म्हणूंक ना तुवें म्हजेर थिपी उडयलो मरे, लूत उडयलोली, तुवें म्हजेर बोडेन थापट मारलें, म्हजेर कांट्याचो मुकूट घातलोलो, तुवें म्हणलोलें ताका खुर्सार मार, खुर्सार मार. जेजून कोणाच्यो चुकी काडूंक ना खुर्सार रावून, पूण इतलेंच म्हणलें, बापा तांकां बोगोस. मोगाच्या भावा भयणीनो, तो खुरीस पवित्र जावंक पावलो जेन्ना त्या खुर्सान जेजूक वेंग मारली. जेजूनय त्या खुर्साक वेंग मारली मोगान फुडें व्हरूंक. आमकां तो खुरीस बोगसण्याची खुणा जावं दी. आयचो विशय काय बरो गुंतून हाडला, पवित्र खुरीस बोगसण्याची खुणा. आम त्या खुर्साचेर नदर मारता तेन्ना कितू लांकडां आहाय तेका? 2, एक उबें लाकूड आनी एक आडवें लाकूड. आमी जायते पावटी म्हणटलीं देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग खुणायता. आयज हांव म्हणटलो 2 खुणां घेवन आमी वचुया. फॉरगिव. आमी दुसऱ्यांक बोगसणें दिवया. 2 कल्पना ताचे वयर. एक लाकूड खुणायतलें आमकां दुसऱ्यांक बोगसणें दिवंक, टू गीव. मोगाच्या भावा भयणीनो, पवित्र पुस्तकांत आमकां एक घडणी मेळटा. एक दोनी आनी चाकर. चाकराक दोनया सोरशें हाडटात आनी तो दोनी ताचें सगलें माप मेजी नासतना ताका बोगसणें दिता, ताका परतून धाडटा. पूण तो चाकर वेता आसतना ताचो दुसरो एक इश्ट मेळटा. तुवें म्हाका हें दिवंक जाय, तें दिवंक जाय, ताका बोगसणें तो दिना. विसरता त्या दोनयान आपणाक बोगशिला म्हणून. मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी बोगसणें दुसऱ्यांक दिवया, कित्याक देवान आमकां जोण एकल्याक बोगशिलोले आसात. जावं आमच्या कुटुंबांत एक आवय कशी, एक बापूय कसो आमच्या भुरग्यांक बोगसणें दिवया. जायते पावटी आवय गोव बायले मदें वयर सकयल जातले. बोगसण्यान आमी समजिकाय आपणावया, बोगसणें दिवया. शेजाऱ्या मदें ल्हान ल्हान बारीक किजिलांक लागून जोगणी जातली. अंडरस्टँडींग, बोगसणें तांचे मदें वांटुया. कित्याक जेजून खुर्सार रावन आमकां बोगशिल्यात. बापा तांकां बोगोस, तूंय दुसऱ्यांक बोगोस. दुसरें लाकूड आमच्या जिवितांत जावं दी. बोगसणें माग, बोगसणें माग. जायते पावटी आमी बोगसणें मागूंक आमी विसरता देवा कडच्यान आनी म्हज्या भावा भयणा कडच्यान. आमी कित्याक बोगसण मागपा जाय? तेणेन मुको मागूं दी. तो मुगे, ती मुगे बायल, तो मुगे गोरकार ना. मोगाच्या भावा भयणीनो, तूं फुडाकार घे बोगसणें मागूंक. आनी ही दोनूय लांकडां आमी आयच्या दिसा घेवन वेता आसतना बोगसणें दिवूंक आनी बोगसणें मागूंक आमकां जेजूची कृपा जाय. जशे भाशेन राणी मारियाच्या कुटुंबांत ताचे आवयन, ताचे भयणीन ह्या मनशाक बोगशिलो, आमच्या जिवितांत जायतीं जाणां आमकां वायट करतलीं आसतलीं, आमकां उलयतलीं आसतलीं, तांकां आमी बोगसुया. आमकां कितें मेळटो गाय बोगसणें केलें दिलें जाल्यार? मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजूची कृपा, जेजूचें बळ आमकां मेळटा. त्या कुमसारांत, प्राचीत संस्कारांत आमी वांटो घेता तेन्ना दर एका साक्रामेंत आमकां कृपा दिता हें ओळखून घेवया. ह्या मिसाचे भेटेन जेजू उंड्या आनी सोऱ्या रुपान हाजीर जातलो, आमकां बोगसणें दितलो, आमचेर जोण एकल्याचेर त्या खुर्साचेर रावन नदर मारतलो. आमकां जोण एकल्याक कृपा, पेकोवणी आनी बरेपणां दी म्हूण ताचे लागीं मागुया. सगलीं उबी रावया. आनी ह्या वेळार ते आमची मागणी, आमच्यो गरजो आमी बापाक उबारुया. आमचे पवित्र सोबेचे वांगडी देवाचे इश्टागोतेन बोगसण्याचे संदेशकार जावंक
आनी बोगसण्याचें म्हत्व आपले पोरजेक परगोटूंक आनी हेच दिशेन तांकां चलोवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या सगल्या राजकारभाऱ्यांनी मोगाचे सेवेचे बोगसण्याचें आनी शांतीचें राज बांदून तांकां बापाचें बळ मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. जेजूक आमच्या कुटुंबाचो आनी आमच्या जिविताचो माज करूंक आनी जेजूची मोगाची आनी बोगसण्याची आज्ञा पाळूंक बापाची कृपा आमकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. सगल्या क्रिस्ती बावट्यांनी ह्या प्राचीत काळांत पवित्र कुर्साचेर नदर मारून आपले अंतोस्करणाची चवकशी करूंक आनी सन्मान संस्कारात उदेशी देवाचें बोगसणें चाकूंक त्याच बापाचो आशिर्वाद आमचेर मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. मांदूर, कुर्का, मार्सेला आनी मालारा दिवार ह्या फिरगोजां खातीर आनी राय डिनेरी खातीर आमी आयज मागता. हे फिरगोचेंतल्या आनी डिनेऱ्यांतल्या भावां भयणांक आनी याज्ञिकांक मिलाग्रीच्या खुर्साची शुभाम कृपा आनी देणी फावो कोर मोहीम बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. भोव सुर्गींच्या बापा, तुजे मुखार आमी ही थोडी मागणी दवरल्यान. मागणें करता आसतना आमी एकामेकाचो उगडास करता. आमची ल्हान ल्हान दुस्मानकायो आसतल्यो त्या तुज्याच पवित्र रोगतान आनी उदकान धुवन काडून आमकां जण एकल्याक नवी मनशां कर. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. दाना तोयरेच्या वेळार गायन आमी घेवया गायनाचो अंक C22 ऑन पेज 37. C22 माफी मागता शांती दिता ऑन पेज 37. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोबीच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्वेस्परा सोर वस्तूंच्या रचणारा तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिल्लीं देणी आमी तुका परतून भेटयता. ती तूं मोय पासान मानून घे. ताचे वरवीं ह्या जिवितांत आमकां मेळटा तो आदार तुज्या दयाळपणान सासणाच्या जिविताक आमकां उपकार असो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सवें आसूं. तुमची सवें आसूं.
आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयोशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्याग उपास करून तुका दिन वासूंक तूं आमकां फरमायताय. ताचे वरवीं आमचें पातकी सैम आमी दोमावन दवरतल्या. अशें आमचे मोस्तीचेर आमी जैत व्हरतल्या. तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातल्या आनी आमकांच उणें करून गोरजेवंतांक आदार दिवंक पावतल्या. हे पोरी आमचे सोडवणीचे परबेक तूं आमकां तयार करताय देखून सगल्या तुज्या दुतां भोगतां सांगाती तुजी स्तुती आमी गायता. Un sorgituca zoi zoi, un sorgituca zoi zoi. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसोणें मेळच्या तुमची पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट पोरगोटुया. तुझ्या कुरसांनी पुनर्जीवन पुन्हा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी ही जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा, आख्खे पितुमचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाक, फिलिप आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो
बरो वासो धरून मेल्यांत ती आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर तांकां तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोड सोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवा माये संगाती तिचो पोती भाग्योन सुजे भाग्योन दोन दुता आनी सोर्व काणी तुका मानवल्यान ते सगल्या भोगतां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक जेजून आपल्या शिसांक मागणें करूंक शिकयलें दिसपट्टो गिराज ताणें जोडूंक शिकयलें पातकां करतल्यांक वायटकारांक ताणें बोगशिलें आयज होच जेजू आमकां उलो करता भावार्थान आनी विस्वासान हें मागणें म्हणटा आसतना आमकां जोण एकल्याक जी मागणी जी इंतेसांव आमी घेवन आयल्यात ती जेजूच्या पांया मुखार दवरून आमकां कुरपा आनी बळ मागुया आमच्या बापा सुचीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वशान त्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससनान सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाच्या तोंडाक पडून कुशालकायेन जेजूची शांती वांटुया देवाची शिरी संवसाराचे पाप कातिले आमची काकूत कर देवाची शिरी संवसाराचे पाप कातिले आमची काकूत कर देवाची शिरी संवसाराचे पाप कातिले आमकां शांती दी हो तो जेजू ही ती देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती आमकां मागण्या वरवीं बरेपणां शिपडावंक आदार करता ती ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगलीं सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली ओत्मीक कुमन्यावाचो आक्त म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजे भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोरशिल्लो खोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन
जेजूक आमच्या काळजांनी शोंग वेताना गायन आमी घेवया. गायनाचो अंक D17 ऑन पेज 56. D17 जेजू म्हज्या देवा ऑन पेज 56. प्रार्थुया. देवा काकलूत सारा बापा, ह्या देवीक गुटा वरवीं आमच्यो संवसारी ओंडावण्यो दमावून आनी सर्गीच्या वस्तूंचो मोग करूंक आमकां आदार दी. हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. मातशे बसुया. मोगाच्या भयणी भावानो, तुमकां सगल्यांक आमी दिनवासतांव. ह्या मिसाचे भेटेन तुमी सांगातान भाग घेतला. सांगातान भावार्थान तुमी पयस पयसतान आयल्यांत. व्हड संख्यान तुमी येतात.
ह्या घरा पासत जायतो तुमचो उस्को आनी मोग ह्या पासत तुमकां दिनवासता आमच्या पाद्री बावा फादर ॲशलिफ कोरेया गांवांत वेळ्ळेचो सद्याक तो पातकूर कसो वावर करता जाय तो उमेदीन बोरलोलो तुमी पळयला जेन्ना ताणें शेरमांव केला उमेदीन तो शेरमांव सांगता filled with the zeal of the word of God. Father Ashliff, तुका दिनवासतांव आमचे बरोबर तुवें मिसाची भेट हांगासर आमचे खातीर भेटयल्या आमच्या सांगाता वेळ सारला तुका देव बरें करूं. तशेंच फादर जोकी जावन आसा पादवीकार मार्सेलचो आयज आमी मार्सेलचे फिरगोचे खातीर मागतांव आनी जायतीं ताची फिरगोजकारां आयज आयल्यांत बराबर तीं आयल्यांत तांकांय आमी येवकार दितांव आनी दिनवासतांव आयलीं देखून बरें दिसता हे भाशेन आमचे यादनीक ह्या दिसांनी येतात जायते जाण आपआपले फिरगोजेंतले दाखोवंक आपलो हुस्को ह्या घरा पासत आनी ह्या नोयना दिसांनी आमच्या सोमरमणेन वांटो घेवंक. फादर तुका आमी दिनवासतांव आमच्या गायन मंडळाक क्वायर आमची भयण वियोला जी आयला मांदूरतावन ताका आमी दिनवासतांव मधूर ताळ्यान संगितांतल्यान आमकां देवाक वाखाणूंक तांणी आदार दिला तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. आमची मिसा 7:15 9:15 आनी सांजे 6 वाजता इंग्लीश भाशेन पोरबे दिसा मिसा 6:00 8:00 10:00 आनी सांजे 6 वाजता इंग्लीश भाशेन पोरबे दिसा तियात्र आमी सादर करतले हांगासर स्टेजीर सकल कालसादाचेर सांजे 7 वाजता मीस सोमतगोच सांजेचे हो तियात्र जातलो. हो तियात्र जावन आसा टायटल्ड तूं नासलोय तर. फादर मिल्टन हांणी हो घडोवन हाडला. बरो तियात्र लोक सांगता येवचें फीज ना टिकेट ना कांय ना येवचें दुसऱ्यांकूय हाडची. 21 तारखेर म्हणल्यार फाल्यां दुसरें हें मीस जाल्या उपरांत 10:30 ते सांजे 5 मेरेन आमी पवित्र संस्कारा मुखार एडोरेशनान वेळ सारतल्या. टुमोरो द होल डे वी वील स्पेंड इन एडोरेशन. रेतीर आमी घडोवन हाडल्यात लँटन रिट्रीट्स नोटीस बोर्डाचेर तुमकां माहिती ओदीक मेळटली. फेब्रुवारी 28, 29 आनी मार्चाचे 1 तारखेर तशेंच तरणाट्यांक रिट्रीट 9th to 10th मार्च आनी टिनेजर्सांक रेतीर आसा लँटन रिट्रीट 23rd to 24th मार्च. होली वीक रिट्रीटूय आसतलो पवित्र सातोळ्यान वेनिसडे टू संडे मॉर्निंग. मिसां कोण दिवंक सोदता वो डोनेशन दिवंक सोदता ह्या घरा पासत ह्या नवसोन्नेच्या वावरा पासत तुमी दिवंक जाता. कावंटर्स आसात भायल्यान. रिलिजियस आर्टिकल्स आमचे स्टॉल आसा तुमी ते स्टॉल पेट्रनायज करचें वेचें थंयसर जाय ते तरेची बेंतिनां जावं आमचे तेर्साचे कोंत आमकां मेळटले आनी जायते रिलिजियस आर्टिकल्स आनी पुस्तकां. कुमसारांक आमचे पाद्री भाव बसतात 8:30 ते 9:30 मेरेन दर दिसा दोनी मिसां मदें. इंटरसेसरी प्रेयर बॉक्स आमचे दवरलेले आसा भायल्यान जांकां कोणाक इंटेंशन घालूंक जाय तांणी बरोवन घालचें थंयसर. आमची इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप मेंबर्स दोग जाणां भोव पवित्र संस्कारा मुखार वेळ सारून ही मागणी देवाक उबारतात. आमचे कॅन्टीन आसा भायल्यान तुमी जाणात ते भाशेन ह्या दिसांनी तुमी पळयलां आसतलें. मोगान तीं कितें कितें आमकां खावपाक पियोवपाक थंयसर सर्व करतात. वचून पेट्रनायज करचें स्टॉल घेवचें कितें हो फायदो आमच्या केंद्रा पासत आमकां मेळटलो. कितेंय तुमी घेतात तुमकांय बरें जातलें आमकांय बरें जातलें. देव बरें करूं. आमचें हें मीस 9:15 दर दिसा 6 वाजता CCR टीव्हीचेर टॅलिकास्ट जाता. तशेंच आमच्या यूट्यूब चॅनलाचेर सेंट जोझफ वाज स्पिरिच्युअल रिन्युअल सेंटर
हाचेर ही मिसाची भेट पळोवंक मेळटली. सगळीं आमी उबी रावया, आशिर्वाद घेवया आनी आशिर्वाद जाल्या उपरांत आमी खुर्साचें मागणें म्हणटले. सुरविस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सावे आसूं आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो सुभाव आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात, क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बड उपकार. हे मागण्याची कार्ड्स तुमचे मुखार आसात, तशेंच गायनाच्या जेल्यार तुमकां मेळटली. पवित्र खुर्सा, जेजूच्या कोश्टा मरणाच्या पलंगा तुजे वयर जेजून सगळ्या मनशा कुळाचें तारण केलें आनी जोडलें आमकां बोगसणे पातकाचें. देंवचाराच्या गुलामपणांतली आमकां काडून जोडलें आमकां देव जिवीत आनी केलीं आमकां देवाचीं भुरगीं. जेजू बरोबर दायजी सासनाच्या सुखाची. खुर्सार मरून तूं मोगाळा जेजू बापाक खालतो जालोय. आतां तूं आमकां सगळ्यांक तुज्या शिसांक आपयताय. कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खोशी आसा जायत ताणें आपणाकूच पाट करची, आपलो खुरीस घेवचो आनी म्हजे पाटल्यान येवचें. होय मोगाळा जेजू, नाकारता म्हाकाच, नाकारता सगळ्यो म्हज्यो खोट्यो वंदावण्यो. घेता म्हजो दिसपटो खुरीस आनी तुजे पाटल्यान येता. तुजी देख घेवन करता बापाचो मोग आनी पाळटा ताची खोशी. तुवें आमचो मोग केला तसो एकामेकाचो मोग करून तुजी नवी आज्ञा पाळटा. तुज्या खुर्साच्या आदारान फुडें सरता मोग करूंक म्हज्या पेल्याचो. अंतर करिनासतना सगळ्या म्हज्या भाव भयणीचो. न्हयच म्हाका बरें करतल्यांचो, पूण म्हाका कसलोच आदाव वो फायदो हाडी नासलोल्यांचो. आनी खेरीत भाशेन म्हज्या दुस्मानांचो, म्हाका वायट करतल्यांचो. हें सगळें करूंक जेजू सोडवणारा म्हाका जाय तें सोंसचें पडटलें, सांडचें आनी सोडचें पडटलें. हें सगळें म्हणल्यार तुजोच खुरीस. मोगाळा जेजू, हेंच तें तुज्या खुर्साचें देवसांव. खुर्साचो नीज मोग म्हूण मानून घेता. पवित्र खुर्सा, तुजे वरवीं जेजून आदावाच्या पातकाचें बोळ मोडलें आनी पातकाचेर आनी सोर वायटाचेर जोयत व्हेलें. मागता जेजू तुजे लागीं हो उपकार. तुजी कसलीय अडचण, पातक, पिडा, कोश्ट ह्या वेळार ओगेपणान जेजूक सांग. ह्या पवित्र खुर्सा मुखार दवर. म्हाका आदार दी, हांवें पातकाचेर आनी सोर वायटाचेर झुजूंक आनी जोयत व्हरूंक आनी सोंसणीकायेन तुजेर पातयेवन रावूंक. देवाचे खोशे पोरमणे तुजे लागीं मागता तें मेळो पासून अशें जावं. सगळीं आमी उबी रावया. शेवटा गायन घेवया. I-25 ऑन पेज 132. Goodbye.